नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. नोकर भरती, कुटबंद जेटी, साधन सुविधा, बोरयेचो पूल, कंत्राटी कर्मचाऱ्यांक कायम करप अशा खुबश्या विशयाचेर आयज विधानसभेत चर्चा जाली. फुडल्या 15 दिसां भितर खंड ब्लॉक ई लिलाव करपा खातीर NIT जारी करतलो अशें मुखेलमंत्र्यान म्हळां. गोंयाक संवसारीक पांवड्यावेले पर्यटन थळ करपा खातीर ॲप एग्रिगेटराची गरज आसा अशें येरादारी मंत्री मोईन गुदिनो हांणी सांगलें. राष्ट्रीय शिक्षण धोरण चालीक लावन 5 वर्सां पुराय जालीं. आतां पुराय खबरो. मडगांव पालिकेत 13 पदां खातीर फाटल्या 9 म्हयन्यां पयलीं नोकर भरती परीक्षा जाल्ली. मात ह्या पदांचेर आतां भलत्याकूच घेतल्यात. जाल्यार सुमार 1500 पदां खातीर अर्ज केल्ले नागरिकांक नोकरी मेळूना, तांचेर अन्याय जाला अशें आमदार विजय सरदेसाय हांणी 0 वराक सभाघराचे नदरेक हाडून दिलें. तशीच ही नोकर भरती सरकारान गोंय कर्मचारी भरती आयोगा वरवीं करची अशी मागणी तांणी केल्या. In the minds of unemployed youth with regard to recruitment in Margao Municipal Council. आता स्पीकर सर, ऑक्टोबर 2024 या 13 पोस्टाचो ऍडव्हर्टिजमेंट आयलो. 1,500 ऍप्लिकेशन आयली. आज आता 9 महिने जावन गेले, ताचेर कांयच जायना. स्पीकर सर, हातून म्हाका कळपाक जाय की 1,500 ऍप्लिकंटान कितें करपाचें. म्हाका क्लियर एश्युरन्स जाय स्पीकर सर की स्टाफ सिलेक्शन कमिशनानूच ते चूज जातले, नाजाल्यार कायदो मडगांव म्युनिसिपालिटी खातीर दुसरो आणि गोंया खातीर दुसरो अशें जर आसा जाल्यार सांगचें. मात मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी नगरपालिका भरती कर्मचारी भरती आयोगा वरवीं करपाक शकना अशी जाप दिली. आमदार संकल्प आमोणकर हांणी चिखलेच्या मुळावी भलायकी केंद्रांत शेनवार आयतारा तशेंच भौशीक सुटीच्या दिसा दोतोर वा हेर भलायकी कर्मचारी नासतात. हाका लागून दुयेंतींक गरजेचे उपचार मेळना थंय दोतोर नेमचे, तशेंच गैरहजर रावपी दोतोरांचेर कारवाय करची अशी मागणी केली. The house is drawn to the serious concern with regards to lack of doctor on weekends at Chikalim Sub-District Hospital. During last Sunday, the hospital witnessed long queue as the patient from 3 constituency, that is Murmagua, Vasco and Dabolim, had to wait for a long hour for treatment as there was only one doctor attending the patient. It is now routine that on weekends and on holidays, there are no proper doctors and other medical staff at the hospital. आमदार क्रूज सिल्वा हांणी कुटबंद जेटीचेर नुस्तेमारी हंगाम सुरू जावचे पयलीं थंय नव्यान बांदिल्ली प्रसाधनघरां चालीक लावची अशी मागणी केल्या. ह्या जेटींचेर सुमार 300 बोटीर काम करपी 2500 कर्मचारी आसात. तांकां मुतारी सारकी मुळावी सुविधा नाशिल्ल्यान जेटीचेर बुरशेपणां जातात. फाटल्या दिसांनी अशाच परिस्थिती खातीर थंय डेंग्यूची साथ पातळिल्ली. जेटी नितळ दवरपाक सरकारान 1 ऑगस्टा पयलीं नितळसाण तशेंच कामगारांक लागपी मुळाव्यो सुविधा उपलब्ध करून दिवची अशी मागणी क्रूज हांणी केली. 61 days monsoon fishing ban concludes at midnight on July 31st. I rise to highlight the urgent need for readiness at Kulbana Jetty. The upcoming season must begin with safety, dignity and efficiency. Last year's cholera and dengue outbreak exposed grave sanitation lapses, while the long-delayed 50-seater toilet block is finally nearing completion. Other critical gaps remains: stagnant water, poor waste disposal and proposed training wall at the river Sal mouth remains stalled. आमदार एल्टन डिकोस्टा हांणी बोरयेचो पूल सामको मोडूंक आयला, ताचेर उबो रावल्या लेगीत हो पूल हालता हें जाणवता. सदच्या येरादारी खातीर ह्या पुलाचो उपेग लोक करतात, ताका लागून हो प्रस्न जाता तितल्या बेगीन सुटावो करचो अशी मागणी केल्या. Attention of the House is drawn on the dilapidated condition of the Bori Bridge. There is a growing fear among commuters that the entire bridge trembles whenever heavy vehicles pass over it, particularly since the road passing through the Venna industrial estate leads directly onto the Bori Bridge. I urge the government to take immediate action and address the issue before any untoward incident occurs. स्पीकर सर, बोरी ब्रिजाचे लँड एक्विजिशन सुरू आहा. खरें म्हणजे आमी जेन्ना काढलेले नोटिफिकेशन तेन्ना जर ताका प्रॉब्लेम येवंक नासलो जाल्यार इतक्यान ते कामूय सुरू जातलें आसलें. गोंयांतल्या वेगवेगळ्या उच्च माध्यमिकांनी कंत्राटी पद्दतीचेर काम करपी सुमार 130 लायब्ररीयनांक सध्या म्हयन्याक फक्त 14,000 पगार मेळटा. ह्या पगारांत वाड जावप तशेंच तांकां कायम सेवेत घेवपा विशीं सरकारान निर्णय घेवचो अशी मागणी विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांव हांणी केल्या. गोंय सरकार फुडल्या 15 दिसां भितर उत्तर आनी दक्षिण गोंयांतले आनीक 4 खंड ब्लॉक ई लिलाव करपा खातीर चवथी नोटीस म्हळ्यार NIT जारी करतलो अशी माहिती मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. राज्यांत शाश्वत खण काम सुरू करपाची सरकाराची मोख आसा. मायनिंग ऑक्टोबर 2025 मेरेन सुरू जातलें. आतां मेरेन 12 खंड ब्लॉक लिलाव जाल्यात, तातूंतले 3 खंड ब्लॉक सुरू जाल्यात. जाल्यार फुडल्या 2 म्हयन्यां भितर आनीक 2 खंड ब्लॉक सुरू जावपाची शक्यताय आसा अशें आमदार एल्टन डिकोस्टा हांणी गोंयांतलो मायनिंग वेवसाय केन्ना मेरेन सुरू जातलो ह्या प्रस्नाक जाप दितना मुखेलमंत्र्यान म्हायती दिली. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात
आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आकाशवाणी पणजी. आता मुखावेल्यो खबरो. टॅक्सी एप एग्रिगेटराचो निर्णय मुखेलमंत्री सगळ्या आमदारांक विश्वासात घेवन घेतलो. सगळ्या आमदारांची बसका घेवन हे विशीं निर्णय जातलो. गोंयाक संवसारीक पांवड्यावेले पर्यटन थळ करपा खातीर एप एग्रिगेटराची गरज आसा अशें येरादारी मंत्री मोहीन गुदिन्हो हांणी सांगलां. रेंट केबा विशीं 4 ऑगस्टा पयलीं मुखेलमंत्री बसका घेतले अशें तांणी सांगलें. सगळ्या 191 पंचायतीचे वेव्हार आनी सेवा पावंड्यान ऑनलायन जातल्यो अशें पंचायत मंत्री मोहीन गुदिन्हो हांणी सांगलें. पंचायतीचे सगळे रेकॉर्ड ऑनलायन जातले. सुरवेक चिखली, बस्तोळा, भाटी, हळण आनी खाजन परसकडे ह्या पंचायतीचे डिजिटलायझेशन जातलें. उपरांत दरेकी म्हयन्याक 25 ते 30 पंचायतींच्या हातूंत भर पडटली. 1 ऑगस्टा सावन पंचायतींनी AI आधारीत फेस पंचिंगाची पद्दतूय सुरू जातली. केसरवाल झरीचें उदक दुशीत जालां. एका तेंपार वखदी म्हणून लोक ह्या झरीचेर न्हावपाक वताले. मात आतां ह्या उदकांत न्हाल्यार आंगाक खरोच जाता. कुशीक आशिल्ल्या उद्देगीक आस्थापनाचें घाण्यारें उदक तशेंच टॉयलेटीचें उदक उक्ताडार सोडिल्ल्यान उदक जमनीन रिगपाक लागलां. ताका लागून ह्या झरीचें उदक दुशीत जालां अशें आमदार निलेश काब्राल हांणी सांगलें. आमदार आंतोनियो व्हाज हांणी ह्या झरीचे सौंदर्यीकरणाचें, नूतनीकरणाचें आनी झरीक पुनर्जीवीत करपाचें काम केन्ना मेरेन पुराय जातलो असो प्रस्न केलो. ह्या वेळार फुडल्या 3 म्हयन्यां भितर 13 कोटी रुपया खर्च करून संबंदीत कामां करता अशें आश्वासन उदका स्रोत खात्याचे मंत्री सुभाष शिरोडकर हांणी दिलें. जाल्यार निलेश काब्राल हांणी नदरेक हाडिल्लो प्रस्न सुटावो करपाच्या हेतान गोंय प्रदूशण महामंडळाक झरीच्या उदकाचो प्रदुशणाचो अहवाल मागून झरीक नितळ कशा पद्दतीन दवरूं येता ताचेर काम करता अशी तांणी जाप दिली. राष्ट्रीय शिक्षण धोरण चालीक लावन 5 वर्सां पुराय जाली. ह्या धोरणान शिक्षणीक मळार बरोच बदल घडोवन हाडला. मात विद्यार्थ्यांचो फुडार परजळीत करपाक तशेंच आधुनिकतेच्या काळात तांकां सक्षम करून अभ्यासाची पद्दत आनीक सक्षम केली अशें मत गोंयच्या शिक्षण मळावेल्या मानेस्तांनी तशेंच पालकांनी व्यक्त केलें. ह्या धोरणाची अंमलबजावणी खरसाणीन चालीक लागत जाल्यार गोंयच्या शिक्षण पद्दतीन लेगीत म्हत्वाचो बदल जातलो. गुणवत्तेचें शिक्षण दर्जो दिवपाची तांक राष्ट्रीय शिक्षण धोरणांत आसा अशें मत मानेस्तांनी ह्या वेळार उक्तायलें. राष्ट्रीय धोरणा विशीं विद्यार्थ्यांच्या शिक्षण प्रणालीत कसो बदल हाडला ते विशीं धारगळ पेडणेच्या मांगिरीश विद्यालय इंग्लीश हायस्कुलाची कार्यकारी मुख्याध्यापक गौरी रोशन वेर्लेकार हिणें आकाशवाणी पणजे कडेन उलयतना मत उक्तायलें. NEP has brought many good changes to schools. They also learn through play and creativity. Moral values are now a part of the lessons. Students are learning by doing and experiencing. Not just reading, teachers are trying to understand what students enjoy, like drawing, theatre, music or sports, and helping them to grow in those areas. Along with education, health is also given importance. Students are encouraged to practice yoga and stay physically fit. जयवंत जोशलकर हे करमळेचे जीजस एंड मेरी शाळेचे शिक्षक आनी राष्ट्रीय शिक्षण धोरण खरसाणीन चालीक लावपी गोंय हे पयलें राज्य थारलां अशें म्हळां. ह्या धोरणा वरवीं फक्त विद्यार्थ्यांचें पुस्तकी ज्ञानूच जायना जाल्यार शिक्षणांतल्या विद्यार्थ्यांची बौद्धीक आकलन क्षमता वाडटा अशें मत उक्तायलें. इतले मजगती अक्षता परब ह्या इयत्ता 8वी शिकपी विद्यार्थ्यांच्या आवयन राष्ट्रीय शिक्षणीक धोरण ह्या भुरग्यां मदीं ज्ञाना सयत आत्मविश्वास तयार करपाची तांक आशिल्लें शिक्षण अशें म्हळां. The new education process. Luckily, today's generation is too much lucky to have such programs, and governments are fully putting their efforts towards education policy. And I believe that this education policy will definitely change the entire scenario of education process. I hope it is also implemented thoroughly through all the processes or proper channel. पेडणेच्या मोपा वाठारांत तिळारी प्रकल्पाच्या कामा खातीर आरक्षीत केल्ली सुवात गोंय गुंतवणूक मंडळा वरवीं डेल्टा कंपनीक हॉस्पिटॅलिटी वेवसाय खातीर कित्याक दिल्या? शेतावाटाक लागपी शिपणावळीच्या नदरेंतल्यान तिळारी प्रकल्पा खातीर आरक्षीत केल्ली सुवात गरजेची आसा आनी ती हेर बाबीक दिवची न्ही अशी विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांव हांणी मागणी केल्या. गोंयांत बनावटी सोरो तयार जाता आनी गोंयांतल्यान हो सोरो हेर राज्यांनी वता तशेंच गोंयांत लेगीत शेजारच्या राज्यांतल्यान सोरो येता ही बेकायदेशीरपणां सुरू आसतना शिमेवयले पुलीस आनी अबकारी अधिकारी कारवाय करिनात असो प्रस्न आमदार वेंझी वेगश हांणी केल्लो. संरक्षण मंत्रालयाच्या खाला गोवा शिपयार्ड लिमिटेड कंपनीन आयज वास्को द गामा हांगाच्या शिपयार्डात जाल्ले कार्यावळीत ICGS अटल यार्ड 1275 भारतीय दर्यादेग राखणे खातीर तयार करपाच्या 8 अत्याधुनीक देशी डिझायन केल्ल्या फास्ट गस्त जहाजाच्या मालिकेंतली 6वी लॉन्च केली. 11वी रेन फॉरेस्ट चॅलेंज मोटर स्पोर्ट सर्त आयज सावन सुरू जाता आनी 3 ऑगस्ट म्हणसर चलतली. गोंयचे सेड्रिक डा सिल्वा आनी बायरन डायसा कडेन पुराय गोंयकारांची नदर आसा. पणजे वेळाचेर नोंद केल्या प्रमाण कमाल तापमान 31 डिग्री सेल्सियस आनी किमान 24 डिग्री नोंद जाला. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. नोकर भरती, कुटबंद जेटी, साधन सुविधा, बोरयेचो पूल, कंत्राटी कर्मचाऱ्यांक कायम करप अशा खुबश्या विशयाचेर आयज विधानसभेत चर्चा जाली. फुडल्या 15 दिसां भितर खंड ब्लॉक लिलाव करपा खातीर NIT जारी करतलो अशें मुखेलमंत्र्यान म्हळां. गोंयाक संवसारीक पावंड्यावेले पर्यटन थळ करपा खातीर एप एग्रिगेटराची गरज आसा अशें येरादारी मंत्री मोहीन गुदिन्हो हांणी सांगलें. राष्ट्रीय शिक्षण धोरण चालीक लावन 5 वर्सां पुराय जाली. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो ऐकात फाल्यां सकाळच्या 7:25 नमस्कार.